वास्को नाल्यांत व्हांवपी ब्लॅक वॉटर टेस्टीक धाडिल्ले। ह्या उदकांत ग्रीस आनी ऑयल मेळिल्ल्याचे अहवालांत स्पश्ट जाता खंय। मुरगांवचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगले, हे उदकांत सोडपाचो स्त्रोत सोदप चालू आसा खंय। हालींच वास्को मेस्तवाडो नाल्यांतल्यान काळें उदक व्हांवताना दिश्टी पडले। थळाव्यांनी हुस्को उक्तायल्लो। हे उदक चाचणेक धाडिल्ले। ह्या चाचणेचो अहवाल मुरगांव पालिकेक मेळ्ळो। ह्या उदकांत ग्रीस आनी तेल आसा अशें नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगले। तेल आनी ग्रीस उदकांत सोडपाचो स्त्रोत सोदून काडपा खातीर तपास चालू आसा। 3 दीस पयलीं जेन्ना हो बोवाळ जालो बाबा कितें कसलें तरी काळें उदीक कोण सिवरेज बी कितें बोवाळ जालो तेचेर आमी मागीर तें सॅम्पलिंग काडलें। सॅम्पलिंगाचो काल आयज रिपोर्ट येयलो। तेच्या वयर कळ्ळें बाबा तितून ऑयल आनी ग्रीस ही मिक्स आहा म्हणून। कळ्ळें तुका सिवरेज ही थोड्या प्रमाणे आसलें कित्याक त्या एरियान सिवरेज कनेक्शन ना हेका ते डावट सगळ्यांक खबर आसा। पूण खंय तरी पॉलिटिकली हेचेर मायलेज घेवपाक जाय कितें बोवाळ करपाक जाय म्हणून हे आमी गेल्या वर्सासूनय आमचे अख्खे गोंयभर तुमी पयला आसलें फ्लडींग जालां पूण वास्कोन जावना। ती एक देवाची कृपा आसा आनी आमचे म्युनिसिपालिटीचें काम आसा। पूण आयज कोण येयला बा तेचेर तुमकां तुमी पयला आसतलें तुमकां हांवें तो रिपोर्ट धाडलो तेचेर तुमी पयला आसतलें बा तितून ऑयल आनी ग्रीस मिक्स आसा। हेचेर आमी कारवाय करतले कित्याक तें रॉंग कोणी केला तें रॉंग आहा। तेचेर आमी आमच्या आमदारान ऑलरेडी कंप्लेंट पुलीस कंप्लेंट केल्ली आहा। तेचेर कारवाय चालू आसतली आनी कोणी केला तो कल्प्रीट आमी ताका सोडपाना आमी प्रयत्न करतले। पण अशें चोरयेन जेन्ना कोण कितें करता तूं ताका धरूंकूच शकना। पूण अशें नॅगेटीव प्रचार करप हें बरें न्हू। लोकांनी आमी कन्सर्न पर्सन आमकां खबर आहा आनी आमी सांगलां बा आमी तेचो हें करतले म्हणजे एका तेका फोन तें हें करप तें करप बोवाळ करप लोकांक त्रास करप पॅनीक जावप वाड्या खातीर। आमी थंयसरले रिप्रेझेंटेटीव आमी चेअरपर्सन पासून हे वास्कोचे आनी आमदार पासून आसा। आमकां हांगा सगळ्यांक बरी सर्वीस दिवपाक जाय वास्कोकारांक। खंय तरी तुमकां लास्ट टायमूच जालां त्रास जाता कनेक्शनां सिवरेज कनेक्शन काम चालू आसतना खंय तरी खड्डे जाल्ले आसतले खंय तरी बुराक पडले आसतले त्रास जाले आसतले आमी तेचेर हें करना। पूण खंय तरी फुडें इन फ्युचर कितें बरें जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयत्न आसा। 30-40 वर्सां गोंय आसतना कांयच जावंक ना खंय तरी बरें जाता। पूण खंय तरी हे कोण तरी आसता कितें विनाशकाय दृश्टी बुद्धी म्हणटा तसले लोक आसा अजुनूय आसा ते। पूण तेंचे खंय तरी चलना ते फ्लॉप जाता। आतां तुमी पयला आसतलें आमकांय नाका बाबा कोण तरी केला ते वायट केला अशें जावचें न्हू। आमची कारवाई चालू आहा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।